Amen.
रातव्या सोरेस्पराम छपा आमका तुझी भूगी सदां तुझे आत्म्या भलायकी दी आनी भाग्य नित्य आंकवार मरे विनोने हा चण दुखी आमका सुटय आनी सासन सतोष भोगूं आमका पावय आमचे सुम्या तुझे पुता जेजू क्रिस्तांव भी तो खरो देव तुमचे सवे जियेता राजूर की चलयता सासन सासन आमेन। भाजयेन पावलून रोमकारान बरयलेले चिटी वेले वाचो बाबा भयणी बोलू कोण आमकां क्रिस्ताच्या मोगा सोशिल्लो पेल्यान काडटलो संताप भूक पिंगलेपण संकट दुमालो तोरवार पूण जाणें आमचो मोग केला ताका लागून सगळ्या ह्या वस्तूंनी आमी बारी जोयती म्हूण मरण जावं जिवीत जावं आसा तें व फुडें आसतलें तें जावं शक्ती जावं उंचाय व कोलाय व दुसरी कसलीय रचना जावं आचार जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या उदेशी आमकां मेळटा त्या देवाच्या मोगा कडसून आमकां कधीच पेल्यान काडूंक जावचें ना म्हूण म्हाका दुबावूच ना देवाचें उतरलें देवाचे मोडकार ती हाडून म्हजे कडेन दियात
लोक तोड़े जोड़ बसूँ लाले उपरान पांच कुंडे दोन मासो अपने हाथ ते स्वर्ग तोड़े उबार देवासू देवे मोड़े शिशा दिल शिशानी लोक वाटले सोगली जीवन दादोशी जी आरले कुड़के ती एक के लिए बारा उपोट बोलो पाटल्यो बायलां आनी भुरग्यां दोरी नासतना जेवलेले दादले सुमार 5000 आसले जेसु ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे प्रीतीच्या भाव भयणांनो आयच्या नोवेलाचो विशय जावन आसा मोग विस्तारुया जेजूचे कोवाय जाऊया एक पावटी अशी खबर जाली एका 11 वर्षाच्या चेडवान आपल्या बापायक विचारले डॅडी तू म्हाका 15 जल्मा दिसा कसलें देणें दितलोय आनी बापायन धुवेक सांगले पळय 15 जावपाक आजून वेळ आसा कांय वर्सां जाल्या उपरांत 14 आसतना बापायक ह्या धुवेक हॉस्पिटलांत भरती करचें पडलें दोतोरान येवन बापायक सांगलें तुजी धूव फकत थोड्याच वेळाची आसा ताची बेगीनूच ऑपरेशन करचें पडटलें तेन्ना धूव बापायक विचारता डॅडी हांव मोरचें आसा आनी ह्या वेळार बापूय ताका सांगता तुका कांयच जावचें ना ऑपरेशन जाले उपरांत थोड्या वेळार ताच्या घरांत एक चीट मेजाचेर आसता आनी धूव ती चीट घेता उकोटा आनी पळयता जाल्यार बापूय चिटींतल्यान धुवे कडेन उलयता धुवे म्हजे कांय वर्सां फाटीं तुवें म्हाका विचारलेलें म्हज्या 15 जल्मा दिसा तूं म्हाका कितें दितलोय तुया वेळार तुका कळीत करता म्हज्या वड्ड्यान आसलेलें काळीज हांवें तुका भेटयलां आनी आज तूं ताका लागून जिवे आसा आपणाकूच बापाय त्याग करून आपले धुवे सोबे हो मोग दाखोवन दिता आनी आपल्याची काळीज ताका भेटयता म्हजे बाबडीनो मोगाक लागून आमी कितले फावटी कसली कसली सुवातींचेर आमी गेल्या बरी भोंवडी जावं बरें खावप वो बरें आयकप वो बरें पळोवप आमी हें थारायलां आनी हो मोग अशें तरेन आमी शिंपडायला की ज्या जाग्यांचेर म्हाका हें पळोवंक अणभवूंक मेळटा तितल्या जाग्यांचेर हांव वचूंक तयार जाता आयच्या शुभ वर्तमानानूय असलीच गजाल आसली जायतोच लोक जेजू सोबें सोरलो आपल्या खाजगी जिवितांत ताचे उतराचें मोल आयकून पेकुणी जोडून घेवन हे पेकुणी उद्देशी आपल्या घराबे नितोळ निर्मोळ आनी मोगाचें जावचें म्हणून एक आवडो आख्खो वेळ वतां सारल्या उपरांत आख्खो वेळ जेवण घेनासतना उदक पियनासतना उतराचेर मोल लावन जेजू तांकां पळयता आनी एक भाशेन चुचुरे करता संसद म्हजें उतर आयकूंक जेवणाचेर उदकाची पर्वा करिनासतना ती थंयचोर उबी आसली ही काकलूत तो तांची सवें दाखयता तांचे मदें आसलेले पिडेंत लोकांक तो आपले हातांनी बरी कोत्ता आनी तांकां बरी भलायकी फावो कोत्ता मोगाच्या बाबडेन कितली वस्कोत आमच्या खाजगी जिवितांत आमी आसावं की आमकांय कोणे मोगाचो आसरो दिलोलो अणभवूंक आमी पावल मारता जेजू हेंच करून एक मिला तयार करता कशे तरेन आमी आमच्या दुसऱ्या भावाच्या वो भयणीची चाकरी कोरची आनी चाकरी कोत्ता आसतना कितें मोग दवरचें जेजू जेन्ना हे लोकांक पळयता तेन्ना आपल्या काजान फकत देवान दिलोलो मोग शिंपडावपाक तो जेवणांतल्यान तांचे सवें कळीत करता म्हजे बाबडेनो
कितली ओसकोत आमी असल्या जिवितान की म्हाका आनी तुमकां देवाचो आसरो चड गरजेचो. अशेंच एक पावटी एक भुरगो आपल्या खासगी जिवितान वायट केल्ल्या उपरांत तो ट्रेनीर बसता आनी ट्रेनीर बसल्या उपरांत जनेलांतल्यान भायर पडता. ते वखदा ताच्या सांगाता एक वेपारी बसलेलो आसलो. हे भुरग्याचो स्वभाव पळोवन चिंतूंक पडलो आनी भुरग्याक ताणें विचार केलो, बाबा तूं परतून परतून ट्रेनीच्या जनेलांतल्यान भायल्यान कितें पळयता? तेन्ना हो भुरगो सांगूंक लागलो, पळय म्हज्या खासगी जिवितान हांवें वायट केलां देखून म्हाका बोणकोण फावो जालोली आनी बोणकोणीन आसतना हांवें म्हज्या आवयक बरयलेलें तुका जर हांव घरा येयलो जाय जाल्यार आमच्या घरा कुशीक आसलेल्या आंब्याच्या खांद्याचेर दोवे फिंद बांद आनी ताचे म्हाका कळीत जातलें की तूं म्हाका घरान आमंत्रीत करता. जो त्या आंब्याच्या खांद्याचेर जो दोवे फिंद ना जाल्यार हांव म्हज्या वाटेंतल्यान चलून वेतलो. वेळ लागीं पावता. हें ताचें घर ट्रेनीच्या रस्त्याचेरूच आसलें. पावता पावता तो वेपाराशी येता आनी म्हणटा, पळय जाता जाल्यार जनेलांतल्यान भायर पळय, आंब्याच्या खांद्याचेर दोवे फिंद दिश्टी पडटा जाल्यार. वेपारी जनेलाशी बसता, भायर नदर मारता आनी पळयत जाल्यार धांवून धांवून भुरग्याशी येता आनी सांगता, तुज्या आंब्याच्या झाडाचेर एकूच फिंद न्हू पूण आख्या आंब्याच्यो खांद्यो दोव्या फिंदांनी भरलेल्यो आसा. आंब्याच्या मुळांत तुजी आवयच न्हू पूण आख्खो गांवचो लोक तुका योगा दिवंक आसा. म्हज्या भावणीनो, कितलें गरजेचें आमच्या भावणां सवें मोगाचो हुस्को भक्षणाच्या आदारान दाखोवचो. जेजू हें भक्षणें पावलां पावलां जाग्यांचे लोकां सवें दाखयता आनी तांकां आपुरबाय आपली चाकरी फावो करता. कितलो लोक जेजू अशें पावन सरलो आनी देवान तुमकां बक्षिलां अशें तुमी करचें न्हय, बरें जिवीत जोडचें आनी बरें जिवितांत तुमी पावल मारचें हय आमंत्रण तांकां सांगता. आज मोगाचे बाबडीनो, ह्या विस्वासान आमी नदर मारुया. जेजूची आमंत्रण आनी ताचें कागजीदारपण आमचे सवें जोडून घेवया, त्या पावलांनी जोडुया, ग्रेस मोगान जावया, मोग दुसऱ्यांक वाटुया आनी हातूंतल्यान आमी सोगीच्या राजान भितर सोदतली. हो हुस्को आमी मनान काळजांत दवरतासतना कोण नासलेलें पासत आमी मागुया. चड करून ह्या प्रेस काळार जायतो लोक करून गेला, जायत्या लोकांची फामिली बिगडल्या, जायत्यांची परिस्थिती बिगडून गेल्या, हो मोगाचो हुस्को सगळ्या जाग्यांचेर आमी दवरचो, गरजेवतांक आदार करचो, गरजेवतांचो हुस्को मोगान आमी करचो आनी खेरीत आमची सभेन देव जिवंत. ह्या वेळार आमी थोडी मागणी देवाक उबारून देवाचो हुस्को आमच्या जिवितांत आमी मागूया.
तुझ्या हातान करता। खासगी जिवितान बोरें करूं आनी मोग विस्तारून तुजी कृपा दिसपट्टी जिवितान तांकां फावो कर। ताच्या कुटुंबांक सुरक्षीत कर आनी ह्या मोगांतल्यान बोरें अणभोव दिसपट्टी जिवितान तांकां पावती। क्रिस्ता आमच्या सोम्या उरवी। आमेन। तेच पोरी जॉन सातूच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें तुमी सुमेज घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची कास
नव्यानी सासनी कोरोनाचे रगत पाकांचे बॉक्सणे मेळचा तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत ते परवतले हे म्हज्या उगडासा उगडात
ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काटा ती शेळीच्या जाळ्यांना पहिल्यान ती सोगली सुभागी जेजूक आमी आतांच आमच्या काळजान घेतला ताका नमन करूया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग करतां. जेजू तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून अत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका व्यंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. आसुंता सायबिणीक नोवेनाचे मागणे. आसुंता सायबिणी आमचे फिरगोजीचे राणे, तुजे विशीं व्हड व्हड वस्तू देवानादींच परगट केल्यो आनी देवा बापान तुका दुता दोलबारा वयन कुडी आत्म्या सयत सोर्गीच्या वैभवाक उबारून दिली आनी तुका स्वर्गा संसाराची राणी केली. मोगाच्या माय तुज्या एकल्याच पुताक तुवेन आमचे सोडणे पासून भेटयलो आनी सगळ्या मनशांक सडवण मेळलेली कळ्यो तुजे मायपणाची काळीज सदांच आंबेता. आसुंता सायबिणी आमचे फिरगोजीचे राणी आनी मोगाचे माये देवाचे कृपेन आनी इश्टागतीन आमचे फिरगोजेक सांबाळ आनी सगळ्या आमच्या भाव भयणांक जयपूर देसान आनी तारबार वावुरतात तांकां राग आनी सांबाळ. सगळ्या आमच्या गरजांनी तूं आमकां भाव उदीक करून हो उपकार जो व्हडा विस्वासान आमी तुजे लागीं मागता. ह्या वेळार भोव करून झोन 5 ह्या आमच्या बाबा भयणीक पासत मागणी. आयज ह्या मिसाची मांडवळ तांणी सांबाळिल्या. तांचे देवाचे आशिर्वाद मागणी. आयज जायती जाणो आपलो झोन दीस समरता. काजाराचे बरोस कोयर मोजपाचो दीस समरमता. तांचेय पासून ह्या वेळार मागणी.
म्हाका फावो कर, म्हज्या आत्म्याक बोऱ्याक पडत जाल्यार आसुंता सायबिणी आमचे राणी आनी भो पवित्र संस्काराचे माये तूं आमचो धीर आनी आदार आमकां तुजे गुरुपेन आनी आशीर्वादान आनी आमी सदांच देवाची खुशी करूं माये आमकां शिकोय भो मोगान माये आसुंता सायबिणी आमचे बसोत माग आमेन नमान मरे कृपेन बुल्ले सर्वेस पोत जिता ऐसा उस तो हम दें तो सुधो अने सुधो तो सब कुछ चेसो पागियो तेरे देवाश्च माये अमा पाप्या तीर विलोति पोरा तानिया चा मरा चा बेला रामे नमान मरे कृपेन बुल्ले सर्वेस पोत जिता ऐसा उस तो हम दें तो सुधो अने सुधो तो सब कुछ चेसो पागियो तेरे देवाश्च माये अमा पाप्या तीर विलोति पोरा तानिया चा मरा चा बेला रामे नमान मरे ले सर्विस बोध जता ऐसा उस ते हम दें तो सदो अनि सदो तो सब कुछ चेसु बाकी वत प्रिय जवाच मै अमा पव्यान तीन की पोर अथानी अपशा मन चाबला मोय मा बपा खरि पुता अनि पवित्र आत्म्या अपादी अंतास सदा सदा आमची परोपरी नवेना करूंक आधार दिला आर्थिक सहयोग दिला जोन नंबर 9 समुदाय 19 6,200 रुपया जोन नंबर 9 समुदाय 18 10,700 रुपया जोन नंबर 4 वेलविशर 1,000 रुपया जोन नंबर 3 समुदाय 100 9,900 रुपया जोन नंबर 4 वेलविशर 4,000 रुपया जोन नंबर 6 वेलविशर 2,000 रुपया जोन नंबर 2 वेलविशर 7,000 रुपया जोन नंबर 2 वेलविशर 1,000 रुपया जोन नंबर 2 समुदाय नंबर 3 वेलविशर 3,000 रुपया जोन नंबर 4 समुदाय नंबर 7 वेलविशर 1,000 रुपया जोन नंबर 6 वेलविशर 5,000 रुपया ये आमच्या पॉइंट आवडी आमचे दिनवास देवान तांचे आशीर्वाद घालू प्रार्थुया कणवळ्या बापा भाग्योंत आंकवार मरेन आमी आज मान दिताना तुवें आमकां सुर्गीच्या जेवणांत दादोशी केलें देखून आमी संतोश भरीत जाल्यांव आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता तेंच आंकवार मारेच्या देगेन घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ले सोरोणेची भक्तीपणी चाकरी करून आमकां कृपा दी आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन आमेन सुरेश भोव तुमचे सव्यासू सोर पदविदार्थी बा पूत आनी पयतो आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालून आमेन हो सुन्या क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार So